म्हजें नांव विशांत वसंत गावडे, केळबाय कुर्टी, फोंडें गोंय हांगासर हांव रावतां। आमचे सगळे घरची आनी म्हजे सगळे भावांनी मेळून अंदू चवथीच्या निमतान आमी एक भव्य दिव्य अशी माटोळी केल्ली आसा। अंदू माटोळेक आमी मुशक असो गणपतीचें रूप चित्र आमी रेखाटलेलें आसा आनी आमी दर वर्सा जी कला आनी संस्कृती खात्याची माटोळी सर्त जाता तितून आमी वांटेकार जाता। फाटली एक 6-7 वर्सां सेगीत आमी ह्या सर्तीन वांटेकार जाल्ले आसा। अंदू ही माटोळी तयार करपाक आमकां एक जवळ जवळ 2 ते 3 दीस लागलेले आसा आनी ते सगळें सामान कलेक्शन करपाक आमी गोंयभर भोंवून ते आमी सगळे एक 3-4 दिसां भितर कलेक्शन करून हांगासर सगळें सजावटीक वापरलेले आसा। ही पयलीं तुमी वचोन पळयता, चॅक करता खंय कितली माटोळी तुमकां मेळटली, कितें ती फळां? हय, आमी एक श्रावण लागले की कशें आसा की श्रावण लागले की सगळी आमची फळावर फुलां फुलपाक सुरू जाता। सो तेन्ना आमी एक रावंड मारता आनी पळयता बाबा खंय कितें जाल्लें आसा। सो तशें आमी मागीर ती चवथीच्या टायमार आमी ती वचून हाडटा। नाजाल्यार कशें जाता की डायरेक्ट चवथीच्या टायमार तूं गेलो आनी तो मेळूना जाल्यार मागीर तो टायम वेस्ट जाता। सो आमी एक पयलीं रावंड मारून पळयता सगळें। म्हाजे अंदू 333 आयटम्स आमी इन्क्लूड केल्ले आसा आनी आमी सगळे फॅमिली मेंबर्सांनी सगळे मेळून सगळे जमिल्ले आसा। अंदू गणपती मेडिसीन आसा सद्याक मेडिसीन जशें आमकां उदराजन सरान सांगलें की एवरी जे प्लांट आसा, फ्रूट आसा ते वखदी आसा। सो आमकां तेजी कितलीशी म्हायती आसा पळय ते इम्पॉर्टंट आसा। सो हांव तुमकां एक थोडे पारंपारीक आमचे जे सांगता, आमी अडुळसो वापरला। अडुळसाचे जे पानां आसा पळय सामकें सिंपल तेजो हें आसा की कितें ताप थंडी बी आयली न्ही जाल्यार ते आमी उदक तापोवन ते न्हाले की आमकां ते ताप थंडी आमची बरी जाता। सो अशा प्रकारे सामके गांवठी अशे खुबशे आयटम जे आसा ते आमी हांगासर समावेश केल्लो आसा। अंदू गणपती करपाचें कारण कितें आशिल्लें? गणपती म्हणजे कसो आसा की आमचें आराध्य दैवत आनी सगळ्यांच्या मनान चवथ म्हणल्यार गणपती। सो आमी फाटली कितलीशींच वर्सां वेगवेगळे आमी हें करताले, चित्रां करताले। सो आमी ह्या वर्सा आमच्या डायरेक्ट मनान आयलें की आमी चल गणपती करया। आनी गणपती म्हणजे आमकां एक सगळ्यांक अशें उमेदीचें अशें हें करून आसता। सो आमी डिसायड केलें की गणपती करया म्हणून। कॉम्पिटिशन खूप टफ आसा कारण जे ह्या हितून सहभागी जाल्लेले आसा त्या सगळ्या लोकांनी आपली मेहनत, कल्पकता जी आसा ती दाखयलेली आसा। कशें आसा की माटोळीची स्पर्धा जी आसा ही आमच्या गोवा सरकारच्या कला आनी संस्कृती खात्यान आयोजीत करून एक बरी गजाल केल्लेली आसा। कित्याक आमची जी जैवीक संपदा आसा त्या जैवीक संपदेच्या परंपरेक एक जे ज्ञान आसा ते ज्ञान एका पिळगे कडल्यान दुसऱ्या पिळगे कडेन वचोंक जाय आनी त्या माध्यमांतल्यान माटोळीची परंपरा ही बरें कार्य करता। आमकां जो मेरेन अशा प्रकारचो उपयोग जो आसा पारंपारीक पद्दतीन वनस्पतींचो तो कळना आनी तेंचे वखदी गूण किंवा एखाद्या वनस्पतीक विखारी गुणधर्म आसा हे जो मेरेन कळना न्हू तो पर्यंत आमी अज्ञानी रावंक शकता। आनी आमी सदांच जैवीक संपदेच्या दृश्टीन गोवा जे ग्रेस्त आसा ही गिरेस्तकाय आमकां कायम जर दाखोवपाची आसा आनी उरपाक जर जाय जाल्यार हे ज्ञान जे आसा हे ज्ञान आमकां तिगोवपाक जाय। आनी ही माटोळीची परंपरा आसा ही परंपरा म्हाका दिसता की ही जे दायज आसा हे दायज फुडें व्हरतली। आमचो गणपती चवथीचो जो उत्सव आसा ह्या उत्सवांतली ही परंपरा ही केवळ आमकां गोंय आनी कोंकणांत पळोवपाक मेळटा। आनी हे जे भाग घेवपी कलाकार आसा, कारागीर आसा, हांव तेंचें अभिनंदन करता। कित्याक जवळ जवळ 1 म्हयनो 1.5 म्हयनो ते ह्या फाटल्यान मेहनत घेता आनी त्याच्या खातीर कितले बक्षीस दवरला किंवा आपणाक कितें मेळटलें हो तेंचो हेतू नासता। जास्तीत जास्त लोकांक हे पारंपारीक ज्ञान कशें वयतालें आनी तें ज्ञान आपल्या जाणट्या कडल्यान कशें घेवचें हे तांकां बरोबर खबर आसता। आनी ताका लागून ही स्पर्धा जी आसा ही स्पर्धा जो मेरेन जातली तो मेरेन लोकांचे नाते जे आसा ते राना कडेन आनी रानांतल्या वनस्पती कडेन कायम उरताले हातून मातूय दुबाव ना। ही जी माटोळी जी आसा न्ही माटोळेक नवीन कितें कितें मारलेलें आसा? नवीन तेणी कशें आसा न्हू खूब वेगवेगळे रानान ज्यो वस्तू मेळटा म्हणजे आतां आमी वारंग जे म्हणून सांगले तेणी ह्या गांवान मेळटा ही म्हाका खबर नासली ते वारंग तेणी लायलेले आसा। मागीर शिवलिंगा सारके फूल आमी ज्याचे वापर करता सोमारा दिसा लोकांक खबरूच ना की ते झाड जे आसा हे जवळ जवळ दक्षिण अमेरिकेंतल्यान आमच्या कडेन येयला आनी ताका इंग्लिशीन कॅनन बॉल ट्री म्हणटा। तर तेची फळां जी आसा ही मेहनत पूर्वक तेणी दुसऱ्या जाग्या वयल्यान हाडल्या। मागीर हांगासर
तेणी गोरख चिंच जी आसा जेका आमी बाओबाब म्हणटा जाचो खूब वखदी उपयोग आसा आनी ते फळ जे आसा ते विशांतान आतां माटोळी जाल्या उपरांत तेचे फळ जे आसा ते कापपाक जाय आनी ते भितर जो एक आंबट असो पदार्थ मेळटा तेच्या पासून बऱ्यापैकी सरबत करून सगळीं घरांतली पिवंक शकता. वखदी गुणधर्म आसा आनी प्रचंड प्रमाणात टॅबलेटी विटामीन सीच्यो घेवच्या ऐवजी जर आमी ह्या पावडरीचो म्हणजे ती पावडर सुकून करूंक मेळटा आनी डायरेक्ट ते जे आमटाण आसा ती जर घातली जाल्यार तेचो फायदो आमी जशी चीज वापरता तशीच ती वापरपाक येता पूण चव मातशी वेगळी आसा चिचेची आनी हेची. सर आमी पळयलें जर आसत जाल्यार फाटल्या वर्सा पेक्षा अंदू खूब माटोळीकार कमी जाल्ले आसात. सो कितें मॅसेज आहा सर? तो मॅसेज म्हणजे कशें आसा की स्पर्धेन सहभाग जो आसा तो कमी जाता. तेच्या खातीर कशें आसा की सरकारान हो म्हणजे कला संस्कृती खातें जें आसा तेंच्यांनी हेचेर विचार करपाक जाय आनी तेंच्यांनी कशा रितीन हो आमी कलाकार आसा कारागीर आसा तांकां राजाश्रय कसो दितालो पॅट्रोनेज कशी दिताले ह्या नदरेंतल्यान जर वेवस्थीत स्कीम जर आखीत आनी जे सहभागी जाता तांकां कमीच कमी एक 10,000 जर मानधन दिलें म्हणजे तेच्या खातीर बंधनां घालपाक जाय की रानवटी फळां जास्तीत जास्त आसपाक जाय. पारंपारीक सैमीक आवाठ जो आसा तो तुमच्या जे सादरीकरण करता माटोळी तितून आसपाक जाय. ह्या गजालीक जर तेंच्यांनी म्हत्व दिलें जाल्यार म्हाका दिसता की सहभागी जे कलाकार आसा तेंची संख्या निश्चितपणान वाडटली. चडशे माटोळी जे आसा न्ही चड मेडिसीन चड आसा न्ही मेडिकल प्लांट कशें आसा न्हू माटोळीन आनी आयुर्वेद आमकां जें सांगता की आयुर्वेद स्पश्ट म्हणटा की सगळ्यो वनस्पती आसा तांकां वखदी गुणधर्म आसा. फक्त आमची नजर जी आसा ही तशी जाय म्हणजे आमची जर दृश्टी व्यवस्थीत आसा उपयोग करपाचे. आतां तेणी माजोड्डा वचून जे गवत हाडला तेचो तेणी वापर केला तेचे वयल्यान कळटा की कितली क्रिएटिविटी आसा म्हणजे एखाद्या कलाकारा कडेन. आतां मक्याची बोणां आसा ती कितली वापरपाक जाय तेचें ज्ञान जाय मनशाक. म्हणजे हे जर सगळें जर चिंतीत जाल्यार तितून वखदी गुणधर्म आसा तितून विखारी गुणधर्म आसा हे सगळ्या प्रकारचे वनस्पती भितर आसता. पूण ते ज्ञान जे आसता हे ज्ञान केवळ काही मोजक्याच लोकांक आसता आनी ते ह्या माटोळीच्या माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत पावपाचो यत्न करता.